आई मातशें तुजें नांव सांग. माझे नाव सुमन विठ्ठल देसाई. आणि तो कोण लागता तुजो? तो माझा चलो. रावता खंय? रावताले खंय तुमी? रावता आमी म्हारदोळ प्रियोग प्रिय. तालुका आमकां फोंडा लागता. आनी तुमकां कोण आनी कोण आसा घरा कडेन पळयतलो तुमकां? घरा कडेन आमचे कॉमन व्हडलें घर. दुसरे सायडीन आमची दायज आसली. तर म्हाका दिसता की वैभव तो स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान खूब वर्सां जालीं आसा. वैभव तूं आतां कितलीं वर्सां जालीं तूं स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान आसा? 3-3.5 वर्सां जाली. ओके. आनी तूं पावलो कसो हिंगासर? मातशें आमकां सांगशी तूं कसो स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान पावलो तो? हांव पयलीं IPHB एडमीट आशिल्लो 2 म्हयने. मागीर थंयच्यान म्हाका तो डॉक्टर सुदेश गावडे म्हणून तो हेड आसा. म्हणजे पयलीं तुका आतां तूं स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान तुका कितें खबर आसलेली? ना, पयलीं कांयच खबर नाशिल्ली. मागीर तुका IPHB तूं 2 म्हयने आसलो. हय, थंयचेर एक लेडी डॉक्टर आसा. ओके. तिणें सबनीसराक कॉन्टेक्ट केलो. कित्याक कॉन्टेक्ट केलें? कित्याक तुका? आमकां कोण पळयनालो ना अशें म्हणून. ओके. आनी तुका चड टायम जालो थिंगा IPHB? हय, चड टायमूय जालो. 2 म्हयने जाले. म्हणजे तुका एक ताणी सांगलें की तूं खंय तरी शेल्टर होमान तूं राव म्हणून. हय. बरें. कित्याक ते रावपाक कित्याक तुका टॅबलेटी घेवपाक आनी सगळें घेवपाक ते टायमार जाय तुजे. सो ताका लागून तो सपनेश स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान आसता. हय. ताणें तुका पळयलो हय. आनी मागीर ताणें डिसायड केलें की तूं हांगा येवपाक. हय. ओके. आनी आई तूं आतां हिंगा कशी पावली? पयलीं तूं खंय आसली? हांगा कशी पावली काय म्हणटा तुमी? पयलीं तूं हिंगा तूं आतां हालीं पावली. हय. ताचे पयलीं मदीं तूं खंय आसली? तेजे पयलीं म्हाका प्रोवेदोरियान दवरली. आनी प्रोव्हायडरान तूं कितलीं वर्सां जालीं? प्रोवेदोरियान 1.5 वर्स उरली. पूण म्हाका खरें थंय गरज नाशिल्ली. बरें. तूं आतां प्रोव्हायडरान 1.5 वर्स उरलें. हय. आनी उरली तूं. ते आनी मागीर तुका कितें एज अ वैभवाचे उगडास येयलो? कितें कशें कितें जालें तुका? हय. हिंगा म्हाका कशी पावली तूं? वैभवाचो म्हाका ते उगडास आयलो. म्हाका रडपा बी येवपा लागलें. मागीर त्या रुपालीन सपनेश सरा सांगून तेजे बरोबर धाडलो ताका थंय. सपनेश सर म्हणल्यार स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान. हय. कित्याक तुजो चलो आसा म्हणून. ताका म्हाका पळोवंक लागून थंय धाडलो. आनी वैभव तुका आईचो उगडास येतालो? हय, येतालो. आनी तुका खुशी आसली की आई बरोबर रावचें म्हणून? हय. पण आतां तूं खुशी आसा? तूं आई आनी तुमी बरोबर आसा म्हणजे उलोवपाक मेवता आनी कितें तशें हय मरे? हय. आतां हॅपी आहाय तूं? हय. आतां एक सांग म्हाका जेवणाचे बद्दल आनी रावपाचे बद्दल तुका कशें दिसता स्ट्रीट प्रॉपर्टीसान? जेवण टायमार मेळटा म्हाका. मातशी डिफिकल्टी जाता केन्ना चुकोन. ते आमचे भटाचे जेवण मातशें वेगळे भशेन आसता न्ही. भट लोकांचें जेवण. ताका लागून मातसो प्रॉब्लेम जाता केन्ना. ओके. म्हणजे तुका हे दीस पळय आसता पळय तुजे सोमवार ना, तशें न्ही. आमचे भट लोकांचे आमची पद्धतूच वेगळी पद्धतूच वेगळी आसता. रांदपाची. म्हणजे सारी शाकाहारी. शाकाहारी. आनी आदी तुजो बापूय कितें भट आशिल्लो? ना, तो BCom बी शिकलेलो पूण तो कांयच करिनाशिल्लो. तो मंदबुद्धी. तुमचे वेवस्थीत तुमचे शाकाहारी. ताकाय बी मातशें मेंटल प्रॉब्लेमच आशिल्लो. ताका डायबिटीस आशिल्ले. ताका डायबिटीक्स आशिल्लो. आतां तुका डायबिटीक्स आहा. हय. तुजे आतां साकर कशी आसा? मेंटेन आहा? साकर मेंटेन आसा? तुका कितें ओडचोन जाता? तुका कितें शुगर वाडोवन अशें कितें प्रॉब्लेम जाता तुका?
ना तशें काय लागना साखरेचो नॉर्मल च्या आसा बी घेऊ नको साखरेचो च्या घेतो ना आता म्हाका सांग तुमकां आता कशें दिसता तुमकां आता हिंगा रावपाक तुमकां आता एक घरचो उगडास येता कितें घरचे उगडास येता घरचे तुमच्या तुवें सांगला आता एक कुळागर आसा हय पूण ताजो कितें उगडास येता तुका पूण आमचें थंय घर सारकें ना रावपाक घर सारकें ना हय आता तुमचें सारकें घर खंय वैभव पंचमे प्रियोड म्हणटा थंय पंचमे पंचमे प्रियो पंचमे प्रियोड हय ओके आणि आता त्या घरान वाड्याचें नांव पंचमे ओके आता त्या घरान कोण रावता आतां तें घर कोण रावना तें बंद आसा बंद आसा हय आणि तुमचे ते तुमचे आता असले सिच्युएशनाक लागून तुमकां हिंगा हांगा रावचें पडटा हय त्या फुडें कितें चिंतलां तुमी वैभव तूं कितें चिंता म्हाका हांगाच रावत कशें दिसता भायर खंय भायर उडों वयतलो भायर उडोवन अशें दिसता खंय म्हण वयतलो हय घरान गेलो निघून जाल्यार तूं कितें म्हण करतलो कितें करतलो अशें दिसता थंय घरांतल्यान भायरूच सरळ आशिल्लो हांव घर फक्त रेडिओ असो लावन बसतालो आनी हांवें साताच रेडिओ फोडल्या बी थंय ताका भायले लोकांचे आवाज आयकूं येवनाका आसले ताका लागून तो दीस रात्र रेडिओत लावन न्हिदतालो तुका IPH बीन कितें डायग्नोज केला कितें जाता म्हणून तुका IPH बीन कितें सांगला तुका म्हाका ती सिजोफेरिया म्हणून कितें तरी आसा खंय स्किझोफ्रेनिया हय ओके ओके बाबा तू शिकला कितली हांव 12वी सायन्स 12वी सायन्स केला तुवें हय आता तुम्ही सुमन आणि वैभवाची स्टोरी कथा तुम्ही ऐकली त्या आता इतली वर्सां जाली ते हांगा आसा पूण हाजे फुडें कितें करपाचें सरकारान तर आतां सद्याक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक 50 lakhs कशे एडवान्स दिलेले आसा ते 50 lakhs तुम्ही डिवायड करीत जाल्यार फॉर 150 पेशंट्स ते 2च म्हयन्यांक पावतले ह्या फुडें कितें परत परत रस्त्यार येवपाचे पयशे मागपाक ही एक आतां अशें आमकां चिंतून येयलां परत परत देंवपाक रस्त्यार पयशे मागपाक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान बसून एक पॉलिसी घडची एसेंब्लीचे फुड्यान घालचे आमचे इलेक्टेड मेंबर्स आहात तांचे फुडें घालचे आनी एक पॉलिसी काडची पॉलिसी कित्याक हे जे पळय लोक आसा पीपल हू आर अलोन माय आसा चेडो आसा कोण ना घरा कडेन पळयतलो घर तेंचे सारकें ना तो कामाक ना ती कामाक ना तांचे घरदार कोण सांबाळटलो तांचे खावन जेवण कोण पळयतले सद्याक तांकां आतां हांगा आसा ते पूण हांगा आसल्यार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान चिंतूंक जाय की फंड्स जे पळय येता ते कंटिन्युअस येवंक जाय डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर ते तो डायरेक्टर पळय आसा तो तोगोच घेयना ताका तेजे चड कांय पडलेलेच ना जाल्यार ताका पडलेले ना म्हणून डायरेक्टराक पडलेले ना म्हणून परत परत आमकां रस्ते देंवचे पडटा सो एक विनंती आसा चीफ मिनिस्टरा कडेन प्लीज ही पॉलिसी एक तयार कर कशे भशेन NGO असले NGO लायक स्ट्रीट प्रॉविडन्स ते कशे उरतले तांणी हो संवसार कशे फुडें व्हरचे हे पळय तांणी इनिशिएटीव घेतला ते फुडें कशे वचचे हो तांणी बंद करचे आतां असल्यो माय
फामिलीन बिकॉज प्रॉब्ली फामिलीमध्ये कितें तरी उणेपण घडये असलेल्या कारणाक लागून ते हे लोक अशे जावंक पावता. सो अशे स्ट्रीट प्रोविडन्सान जायत्यो जोड्यो आसा. घडये माय, भुरगो, चेडो, चेडू, मागीर भाव, भयण, असल्यो खूब स्टोऱ्यो आसा आनी आमी असल्यो स्टोरी कंटिन्युअस अशे फुडें हाडटले. दर एक दिन आमी हे स्टोरी फुडें हाडटले, दाखोवपाक लोकांक की असले परिस्थिती आसा, असले परिस्थितीन लोक आसा. सो चीफ मिनिस्टरान हाची दखल घेवची ही खडखडीत विनंती आसा आनी ही पॉलिसी ताबडतोब तयार करपाक आनी सगळ्यांक शांती मेळोवपाक अशें आमकां दिसता. तुम्ही पळयलां आसतलें ऑनरेबल गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन हाणें पासून दखल घेतली आनी आपणाचे बोल्सांतले काडून ताणें पयशे काडून दिले. पण हाचेर कितें? हाचे ऑनरेबल हीज एक्सलन्सी दी ऑनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा कम्स फॉरवर्ड टू गिव हीज डोनेशन, पर्सनल डोनेशन टू स्ट्रीट प्रोविडन्स. हाचे म्हणणें कितें? हाचो विचार कितें? की if the governor can step into this situation and put in his personal fund into street providence, that means this whatever is happening here, जे पळय कितें स्ट्रीट प्रोविडन्स जाता ते खरेंच ताणें दखल घेतल्या. तर if the head of the state can take a decision like this, why is आमचे डायरेक्टर कित्याक फाटीं फुडें सरता? डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर फाटीं फुडें कित्याक जाता? मात चिंतिना तुमी? हांव डायरेक्टराक विचारूंक सोदता, तुमी मातपणून तुमकां मनशापण ना? आनी हांव हेंय सांगूंक सोदता की चीफ मिनिस्टराक, चीफ मिनिस्टर, दीस इज युअर एडमिनिस्ट्रेशन. इफ दॅट आय डोंट अंडरस्टँड, म्हाका अशें चिंतूंक पडटा की डायरेक्टर व्हडलो तुज्यान वा तूं व्हडलो डायरेक्टराचेर. जे भाशेन डायरेक्टर चीफ मिनिस्टर फंड्स एलोकेट करता, बजेटान घालता, पूण डायरेक्टर सायन मारपाक त्रास करता. हे कितें चल्लां? चीफ मिनिस्टराक हांव विचारूंक सोदतां, कितें चल्लां कितें? गव्हर्नर दखल घेता पूण डायरेक्टर दखल घेयना. हाचेर एकूच अशें आमकां हें दिसता की डायरेक्टराक कितें तरी मॉनिटरी गेन्स घडये विचारूंक सोदता आसतलो, कांय सांगूंक जायना. पूण इट लुक्स लायक द डायरेक्टर इज बिकम सुपिरियर ना. डायरेक्टर व्हडलो जालो आनी चीफ मिनिस्टर धाकटो जालो. हे म्हाका दिसता ही लॉज चीफ मिनिस्टरान दखल घेवची आनी ताबडतोब त्या डायरेक्टराक काडचे, कित्याक ताका चोड पडलेले ना. जे पळय हे लोक आसा, आमी आतां वी आर टॉकिंग अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन, वी आर टॉकिंग अबाउट डेमोक्रेसी, वी आर टॉकिंग अबाउट रायट्स ऑफ सिटिझन्स. लास्ट आतां कित्याक आमचो डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर जो इन्चार्ज आसा, हांकां पळोवपाक, आमकां ऑथॉरिटी दिवपाक, NOC दिवपाक, तो तर NOC दिना जाल्यार आनी कांयच उपाय ना. उपाय आनी कांयच ना. हे असले लोकांक हाडून म्हाका दिसता आल्तीन हाडून सोडपाचें. कित्याक आल्तीन हाडून सोडल्यार एटलिस्ट तो चीफ मिनिस्टर पळयतलो म्हणून. सो आनीक उपाय ना. आनीक आमकां उपाय कांय ना. ही सॅच्युरेशन लेवल, स्ट्रीट प्रोविडन्स हॅज रिच्ड इट्स सॅच्युरेशन लेवल एंड देर कॅनॉट बी एनी मोर. वी कॅनॉट टेक, स्ट्रीट प्रोविडन्स कॅनॉट टेक मोर इनमेट्स ऑफ सच टायप अशें दिसता. आनी हो आनी फायनल सोल्युशन. परत कित्याक आमी आझाद मैदानार वचोन बोवाळ केला म्हणून जायना. आतां चीफ मिनिस्टर सांगता आझाद मैदानार वचनाका, मागीर उबो वयतले खंय? नाजाल्यार आमकां हे जे पळय कोण पळय आसा ते हाडून ते असेंब्लीन दवरपाचे, असेंब्लीच्या दारान दवरपाचे आनी तुमी पळया म्हूण सांगपाचें.
कित्याक पळोवपाचें तुमी बिकॉज in our constitution, in our democratic setup, we have got to look after every citizen, the rights of every citizen, whether they are specially abled or whether they are suffering because of lack of jobs and all these kinds of things. आनीक एक सांगूंक सोदता की drug abuse has reached to such an extent that everybody now is getting drugs somehow or the other. Is colony drugs पावल्या. The young generation cannot tolerate what do you call it, tension. They cannot tackle anxiety, stress, and so in order to get away from those stressful situations, they start smoking, they start drinking, they get into drugs, and ultimately they land on the streets. And म्हाका दिसता जे पळय असले डिसेबिलिटी आसा, अशे स्पेशल नीड्स आसा लोकांक, ते म्हाका दिसता खंय तरी तांकां पयशे दिवन आमचो एक हक्क जाल्लो आसा की इट्स अ रायट टू लूक आफ्टर सच पीपल. And if the administration cannot look after such people, then I think the social welfare department itself is a failure and ought not to exist. The word social welfare is welfare of all people, all citizens, whether they are in good stead or whether they are in situations like these. So मागता हे जे पळय तुमी पयशे दिता, ते पयशे दिला पळय ते पावना. तुम्ही मातशे एक पॉलिसी घालात आणि see that the policy is implemented and passed in the legislative assembly, आणि असले लोकांक कितें तरी तुमी बरें कितें आहा तें दिवचे. परत सांगता, ही असली घरां चलोवपाक एकदम कठीण, and Street Providence is doing a lot in this regard. It is very difficult. आता जे पेशंट्स आसा तांचो देखभाल जावो, तांकां डॉक्टर जाय, तांकां केअर टेकर जाय, तांकां ट्रान्सपोर्ट जाय, तांकां तो IPH बीन वतलो, GMC वतलो, कितें कितें जाता, आनी इमिजिएटली तांकां आतां जोर येयलो व्हरोंक जाय, कित्याक तांकां कोण ना दोतोराक. Street Providence is looking after them. So it is our fervent appeal that the Chief Minister puts his mind, gets working on a policy that will help such people who are unfortunate. Thank you.